नमस्कार. हो गांव जावन आसा ताळगांव म्हणजेच तालिगांव आनी वाठार जावन आसा दुर्गावाडी. तुमच्या मुखार दिसण्याक येता तो लोकांनी येता वयता हांगा हाडून उडयल्लो कचरो. जसजशें गांवाची उदरगत जाता, डेव्हलपमेंट वाडटा, तसो ह्या गार्बेजीची समस्या वाडत वता. सरकारा मार्फत खूब प्रयत्न जाता, तरी पूण लोकांचेर कंट्रोल दवरपाक अद्याप तरी साध्य जावंक ना. पावसाळ्यांत अशा ड्रेन नाल्यांतलो वयर काडिल्लो कचरो परत व्हांवून नाल्यांत पडटा आनी अनेक ड्रेन ब्लॉकेजीचे प्रश्न उद्भवता. हो समोर आसा नाल्यांतलो सांठयल्लो कचरो. एक मिनिट, तुजें नांव कितें? एडवीन. आनी तूं हांगा सदां वयता ह्या रस्त्यान? वयता. हय, म्हाका एक सांग, हो रस्तो, हो कचरो कितके दीस जाले हिंगा आसतलो? आतां 15 दीस आतां म्हाका इतलें खबर ना, म्हणजे 15 पयले म्हणजे 15 एक दीस सुमार तरी आसा. हां, बरें, थँक्यू. कचऱ्याचेर नियंत्रण मेळोवपाक प्रशासना मार्फत अश्यो कवर्ड फेन्सिंग खूब जाग्यांचेर आमकां दिसण्याक येता, पूण गार्बेज प्रॉब्लेम आजून सुटावो जावंक ना. लोकांची मानसिकता आनी विचारांची सुदारणा खूब कमी आसा. तुमच्या घरा कडेन डोर टू डोर कलेक्ट करपाक येना? येत नहीं? तुम्हारा नाम क्या है? ममता. ये यहाँ पे कचरा जो उठाता है वो म्यूनसिपलिटी उठाता है या पंचायत? पंचायत उठा. हाँ, पंचायत उठाता है.